The Sri Khapreshwar Sanstha Trust in Baina observed the first Shravan Somvar with deep devotion, drawing devotees from across Murmagaon. The event featured traditional rituals followed by Mahaprasad, creating a spiritual and communal atmosphere. The trust announced that Mahaprasad will be offered every Wednesday and Sunday throughout the holy month of Shravan. आमकां भरपूर येजमानाचो प्रोत्साहन मेळ्ळें आनी त्या कारणान हो जो आसा श्रावणी आयतार आनी बुधवार जो आसा आयच्यान स्टार्ट जाल्ली आसा आनी आयची पुजा जी आसा ती आमचे देवस्थानचे अध्यक्ष बाब प्रमोद देसाय आनी तेंचे घरकान्नी केल्लो आसा. फाल्यां बुधवार जो आसा येता तो बुधवार जो आसा तो सभापती वेंकटेश आनी वैष्णवी आमोणकर तशेंच बाब चारी हांचे वतीन सादर केलो वतलो. सकाळी देवाक अभिषेक जालो, मध्यान आरत जाली आनी आतां सांजे वेळा श्री खापरेश्वर महिला भजनी मंडळा कडल्यान भजनाचो कार्यक्रम जालो. आतां महाआरती जावन देवाक गाराणी जावन सगळ्या भाविकांक आमच्या जे उपस्थित आसा तांकां अन्नदानाचो लाभ घेवचो अशें आमच्या येजमानीन तर्फे प्रयत्न केले आसा. आमकां येजमानाक पावल्ले आसा. म्हजें नांव आसा नवनाथ नायक, तशें म्हाजी मिसेस सौ नवनीता नायक. आज खरेंच खुशालकाय भोगता. गेल्ली 20 वर्सां हे देवस्थाना कडेन म्हाजो लागींचो संबंद आसा आनी खरोखरच चड आनंद जाता हे देवस्थानाची सेवा करपाक म्हाका आनी ती देवाचे खापरेश्वराचे कृपेन ती जायत आसा. तितून इल्लो दुबाव ना. हे मुखारय जातली आनी सदांच म्हाका अशें दिसता देवाची सदांच अशी सेवा म्हाज्या हातीन घडची. तुमकां पयलीं सांगितल्या प्रमाणे आमी ही गेली जवळ 13 वर्सां आमी सुरवात केल्ली आहा. स्टार्टिंगाक फक्त आमी आयतार करताले, पूण तेजे नंतर भाविकांची अशी गर्दी जावपाक लागली की आमकां आयतार आनी बुधवार सुरू केले. परत एकदां देवाचे कृपेन, देवाच्या आशिर्वादान तेजी किमयात दाखयता ते आनी भावीक येत रावले आनी आतां आमी जवळ जवळ आयतार आनी बुधवार जे आसा ती 2-2 दाखपत्या 3-3 दाखपत्या करतात. सो ही आमकां एक खुशालकायेची गोष्ट आनी हातूंत सगळे देवाची किमया दाखयता. आयज म्हाज्या हस्तेन वार्षिक पद्दती प्रमाणे पयलो रविवार आमी सजयलो मनयलो. हांव ह्या बद्दल बरी करून म्हाजे कडल्यान सेवा करून घेतले बद्दल देवाचे आभार मानता. आमकां इच्छा आसली की एकदां तरी आमकां अन्नदान करपाची संदी मेळची म्हणून आनी ही ती संदी आमकां ह्या वेळार मेळ्ळी. खापरेश्वर देवाचेर आमकां खूब श्रद्धा आसली, खूब विश्वास आसलो आनी तो आमकां खूब वेळा पावता, सगळ्यांक पावता आनी पावत रावतलो असोच. आनी ह्या वेळार ही आमकां ही ऑपॉर्च्युनिटी मेळपाक ह्या कमिटी मेंबरान आदार केलो. ही श्रद्धा अशी श्रद्धा करपाक आमकां सदांच अशी मेळची, लोकांकूय मेळची अशी म्हाजी इच्छा. आमचे कापेश्वर देवळान बायणा हांगासर 6 ऑगस्टाक बुधवाराक आमचे अन्नदान आसा आनी आमचो अभिषेक आसा. ते सहकुटुंब आमी केल्ले आसा आनी प्लस तुमी सहकुटुंब येवपाचे सगळ्यांक आमंत्रण आसा.